ಒಪ್ಪರಿನ ಸೋರ್ತ್ ಅಜ ತಿಸ್ರೆ ಎಪಿಸೋಡಾಕ್ सर्वीक्षकातर्फेन मनाधिक बाब कॅनड बरोबर तुमकां स्वागत. आज आमी हांगासर पळोवची ओपार सामार्काच्या वांजलांत 4 अध्याय 30 वाक्य सासवाच्या बियाची ओपार. आता 3 वापारे हांवें वापारीचो शेवट सांगतना सांगिल्ले आजच्या 25 वापाऱ्यांपैकी 3 वापारी तिनी वांजलिस्ट मातेव मार्क लूक या तांच्या वांजलांत उल्लेख केला. 3 मात्र मागीर उरले वापारीची गजाल उपरांत पळया. आता त्या 3 वापारींत एक वापार आमी दुसऱ्या एपिसोडान पयिल्ली वापार ओंप्याची ते 2 जाण उल्लेख करता. आज दुसरी वापार या तिसऱ्या एपिसोडांत आमी करची ती सासवाच्या बियाची वापार. आता सासवाच्या बियाची वापार ते 2 जाणांनी उल्लेख केल्ले तांतलो विशय इतलोच मातेव सर्गींचे राज वाडच्याक लूक आनी मार्क आनी लूक देवाचे राज वाडच्याक म्हणून उल्लेख करतात. आता सर्गींचे राज देवाचे राज सर्ग मनशा पोत देवाचो पोत जेजू क्रिस्त म्हळ्यार एकच अर्थ. मातेवान ताची शुभ वार्ता जुदेव क्रिस्तावांक बरयल्ले. मॅथ्यू रोट इज गॉस्पल टू द ज्यूइश क्रिश्चियन्स देखून तो किंगडम ऑफ हेवन म्हळ्यार सर्गींचे राज म्हणून उल्लेख करता सर्गाक या देवाच्या राजा. पूण लुकान तसो वांजेल बरयल्लो जंतील क्रिस्तावांक. जंतील म्हळ्यार जुदेव नाही आसले अन्य धर्माचे क्रिस्तांव जाले पळय तांकां बरयल्लें. त्या देखून तो देवाचे राज म्हणले शब्द उपयोग करता. आनी मार्कून तसो वांजेल बरयल्लो रोमांत त्या काळार रोमागरांच्या दोगदोवण्यांत कोश्टोन वळवळोन जिवान जाल्ल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू साक्ष दिवच्या लोकांक धैर्य दिवन मार्कू ताचें वांजेल बरयत आसतना मार्कू दाखोवन दिता की कुर्सायिल्लो क्रिस्त द क्रुसिफायड लॉर्ड इज द मेसाया. त्या देखून हर एकल्यांनी एका निर्दिष्ट समुदाया खातीर तांचो वांजेल बरयलो आसून आमच्या भारताच्या लोकां खातीर बरोवना तांणी मातेव मार्क लुकांचे उलयचे. जुवावन बरयल्लो वांजेल सगळ्या संवसाराच्या सक्कड लोकां खातीर आमच्या धर्माच्या अन्य धर्माच्या देवाक पत्यतेल्या देवा पत्यनातल्या सक्कड धर्म पाळतेल्या धर्म पाळीन त्या सक्टां खातीर बरोवन जुवांक दाखोवन दिता जेजू जावन आसा सगळ्या संवसाराच्या सक्कड मनशाचो सोडवणदार. पूण मातेव मार्क लूक एका निर्दिष्ट समुदायाक मातेव जाल्यार जुदेव क्रिस्तावांक लूक जाल्यार जंतील जुदेव न्हय आशिल्ल्या क्रिस्तावांक आनी मार्क रोमांत रोमागरांच्या दोगदोवण्यांत आनी वळवळ्यांत कोश्टोन वळवळन आसच्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेच्या सांद्यांक देखून ताचो वांजेल बरयता. त्या देखून ही सासवाची बियाची वापार आमच्या जिवितांत आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवाचे राज या सर्गींचे राज या सर्ग आमी आसा करूंक आमकां आपोवणे. सर्ग देवान मनशाच्या हातान दिला. देवाच्या हातान ना. देवाच्या हातांत देवान 2 काण गेल्ले इतलेंच या जिवितांत आयचो दीस आतांचो वेळ आनी या दिसा हजारांनी अवकाश हर एक दिसा लागी लागी हांव चिंताय 50,000 तावन 60,000 अवकाश देव फाव करता. एवरी डे वी गेट नॉट लेस देन 50,000 to 60,000 पॉसिबिलिटीज. हांव हाका डिवायन पॉसिबिलिटीज म्हणटा. हर एक अवकाश तुज्या जिवितांत तुवें देवाचें बेसांव जावन घेवया या देवाचो शिराप जावन आसा करया तें तुजेर सोडलें. हर एक दीस पडटे जिवितांत आमकां दिवचे आशिर्वाद हांवें देवाचे राजी म्हजे भितर आसा करिये त्या सैतानाचे राजी हांवें आसा करिये. त्या देखून सर्ग नियम कोंड हांवें म्हज्या दीस पडटे जिवितांत हांव खंयची विंचवण करता ताचेर वंदन आसा. त्या देखून सासवाच्या बियाची वापार आमी पळयला. सासांव एकदम ल्हान सासांवूच ल्हान ताचे बी कितले ल्हान आसत म्हळ्यार आमी अंदाज करयेत. पूण ते कितें दाखोवन दिता की म्हळ्यार ती वापार ल्हान सक्कड खाणा पैकी भुमीन गेल्ल्या सक्कड खाणा पैकी या बिया सासवाच्या बियाच्या कोण इतलो ल्हान जाल्यार ते झाड जावन वाडटना सक्कड झाडां परस सक्कड झाड न्ही सक्कड रुखां परस व्हड रूख जावन अंतराळाची सुकणी ताच्या कांद्यांनी गोंट्यार बांदतात. म्हळ्यार ताचो अर्थ हें देवाचें राज म्हणलें दीस पडटे जिवितांत आमची विंचवण कशी आसा ताचेर वंदन आसा. त्या देखून आयचो दीस भारी प्रमुख देवाच्या मांडावळीन येदोळ जाल्ले गेल्ले दीस आनी मुखार येवचे दीस ते देवाच्या मांडावळीन गरजेचे न्ही. त्या देखून देव गॉड इज गॉड ऑफ द प्रेझेंट. आतां आयच्या दिसाचो देव आतांच्या वेळाचो देव. मस्त जाणा आयचो दीस कालच्या आनी आदल्या जिविताच्या आदल्या दिसांच्या कर्मा खातीर नाजाल्यार आनी मुखार घडच्या कल्या म्हणून तेंते सांग खातीर आयचो दीस लागाट काडटात. कितली जाणां तांच्या जिवितांत आज दुखांत आसात, रडण्यात आसात, वळवळ्यांत आसात, कश्टांत आसात.
आकलासांत आसात, सुरसुरेत आसात, निराशी जावन आसात, भियांत आसात आणि विविध तरांचे खरगां या काले म्हणटात जिवितांत ते एका आकांत बघून आसात. आयच्या दिसाच्या हातांच्या वेळाच्या संगती खातीर न्ही येदोळ जाल्ल्या नाजाल्यार मुखार जावच्या. दोनूय संगती एक द मेमरी ऑफ द पास्ट, पीपल आर सफरिंग बिकॉज ऑफ द मेमरी ऑफ द पास्ट, or people are afraid or scared because of the imaginations of the future. अंतून आसात. आणि वो पवित्र वेळ, आतांचो वेळ, पवित्र वेळ, आयचो दीस, भागी देवाचो दीस मनीस ओगडून घेता. देखून सासवाच्या बियाची वपार हर एका दिसा तुज्या जिवितान देवान तुका फावो केल्लो दीस तो तुजो पयिल्लो दीस. एकच दीस आणि निमाणो दीस म्हणल्यार ब्रिज्जे आणि लंब अवकाश आणखी 50 वर्सां आसा, 60 वर्सां आसा, प्राय जावना, हात पांय गट्टात, पिडाय ना, कांय ना, जाय तितले पयशे आहात, बरें काम आसा म्हूण चिंतून पिशेपण धर नाका. कित्याक म्हळ्यार वो दीस तुजे पयशे आसूं दी ना जावं दी, तरणाटो जावं प्रायवन जावं, हात पांय गट आसूं दी गट ना जावं दे, पिडेस्त जा, बऱ्या भलायकेंत आसूं, कितेंय जा, कशेंय जा, आयचो दीस म्हज्या जिवितांत आनी पटी येना. वो दीस येता, वो म्हयनो येता, ही तारीख येता, पूण ह्या 2025व्या वर्साचो ह्या म्हयन्याचो हो दीस म्हज्या जिवितांत येवन दिपडा येना. हे वरस एकच पटी येवचे, हर एक वरस एकच पटी येवचे जिवितांत. देखून हें चिंतून हर एका मनशान वो आयच दिसा हांव उठलां, वो दीस म्हज्या जिविताचो पयिल्लो दीस, एकच दीस आनी निमाणो दीस म्हण जियेल्यार कितल्या अपुरबायेच्यान जाता जिवीत. सगळ्यांची चिंता बदलता. हांव फाट आदल्याक वचना, येदोळ जाल्यार संगतीक वचना आणि मुखल्या संगतीक वचना. देखून थोड्या जाणांक न्ही जाल्यार हेरांचे राग आसा, बेजाराय आसा, आकलास आसा, हागे आसा, मोसोर आसा आनी कितें आसा हेरांचेर आनी कोणाचेर गी. कित्याक गे म्हळ्यार ती आयच्या दिसानांत, ती आदल्या खंयच्या काळारात वो दीस लागाड काडलो तांणी, मागीर तांच्या जिवितांत यमकण जायनासतना आनी कितें आसा करचें. देखून सासवाच्या बियाची वपार एक सत्राय. वो दीस तुज्या जिवितांत आरंभ केल्लो पयिल्ले ह्या दिसा देवाची कृपा देव तुका दिता आसतना ती फ्रेश कृपा घे. सासवाच्या बियाची वपार फ्रेश. एवरी डे गॉड गिव्स यू फ्रेश ग्रेस. डोंट यूज द ग्रेस विच गॉड हॅज गिवन यू एस्टरडे फॉर टुडे. कालच्या दिसा, या आदल्या हप्त्यांत, या आदल्या म्हयन्यांत, या आदल्या वर्सा देवान तुजेर वतल्ली कृपा, देवान तुका फावो केल्ली देवाची कृपा आज उपयोग करनाका, ती आज बेळशेता. देखून सासवाच्या बियाची वापर आणि निर्गमन ग्रंथ पोरण्यासल्लोचो दुसरो बूक निर्गमन ग्रंथ अध्याय 16 ते मान्ना विशयांत उल्लेख केल्लो आसा. निर्गमन ग्रंथाच्या 16व्या अध्यायान ते मान्ना न्हीद जाल्यार एक खावचें खाण. ह्या लोकांनी आमी मरता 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 म्हणत इस्रायल प्रजेच्या तोंडांत हर एक पटी मयचे तांकां बसयल्या आपण सादारण आनी म्हणजे मरतात म्हणून मरणान ते कित्याक म्हळ्यार हर एक पटी आमकां जेवंक ना, खावंक ना, पियोंक ना, आमी मरता म्हणून एकच कंप्लेंट तांचे. केदाळा देवान तांकां इजिप्ताच्या त्या यमकोंडांतावन बंदडेतावन सुडकाक दिवन बसयल्या गांवांक पयलीं सुरू केलें. हर एक दिसा कंप्लेंट आमी मरता, हांकां मरोंक आयटलां आमकां इजिप्तांत आमी आसतना, इजिप्त म्हळ्यार गुलामपणाच्या त्या गांवांत आसतना आमी कितले सुशेगाद आसले, जाय पुरते खावंक असले, जाय पुरते मांस असले, पुरो आसले. हांगा ह्या आरण्यांत मरोंक काडलां आमकां म्हणून मोइजेचेर आनी आरोनाचेर राग या शीण उसारतना ते निर्गमन ग्रंथ 16 अध्याय म्हणटा, सर्वेस्पर देव मोइजे मुखान म्हणटा, हांव ह्या लोकांक सर्गारतावन सर्गींचो उंड्याचो पावस वतलो, रेनिंग ब्रेड फ्रॉम हेवन. मान्ना म्हणटात. मान्ना म्हळ्यार हें कितें म्हणून तांकां गोतना, ताचें नांव गोतना. देखून मान्नू म्हळ्यार हें कितें म्हणलें तें खाण खाली पोटा बुके दिल्लें न्ही. तें खाण कित्याक दिल्लें म्हळ्यार त्या खाणा मुखांतर इस्रायल प्रजेक आतांच्या काळार आमकां मान्नू म्हळ्यार आयच्या दिसा आयचो दीसच मान्नू. कित्याक म्हळ्यार ह्यो सर्गींत हांव देवान आमकां फावो केलो. कितलीं जाणां राती न्हिदलीं कालाज उठल्यान बागिनी आमी ह्या दिसा ह्या जिवत उठल्या कद्द व्हडलें भाग आज देवान आमकां फावो केला. Just because you are alive, you are lucky. You should be lucky. You should be lucky, or you should be really, you should feel really great just because you are alive. No other reason. You should be so happy and so bubble with joy just because you are alive today. Nothing else. You may be alive with some sickness, or you may be alive with some tragedy or misery. Doesn't matter. You are alive is most important. त्या देखून मग त्या मान्ना म्हणल्या निर्गमन ग्रंथाच्या 16व्या अध्यायांत एक अपूर्बायेचें लिसांव दिल्लें. तुमी तें खाण सर्गारतावन तो उंडो मान्ना म्हणलें देव तुमकां फावो करतना एका दिसाचें मात्र वट्ट करा. तुमच्या घरा 5 जाण आसल्यार 5 जाणांक ह्या दिसा एका दिसा कितलें जाय तितलें मात घेया.
थोडे जाण अंगालाप लागिल्ले ओरबस लागिल्ले विपरीत आशेचे कितले असल्यारी पावना तांकां कितले दिल्यारी ते दुबळेत तांकां आसा म्हूण तांच्या तोंडांत दिसना अल्ले हे मैजेचे देवान मैजे मुखान दिले उतार आयकनासतना तांणी एक न्ही 2 दिसा जाय जाल्ले हाडले ते कित्याक म्हळ्यार ते लेख आनी मितनातले पडटा ते मानना म्हळ्यार देवाची कृपा न्ही जाल्यार देवाची कृपा लेख आनी मितनातली पडटा आनी एक रास हाडले कित्याक म्हळ्यार धर्माक मेळना न्ही सामाक या फाल्यांकी दवरया परवाकी दवरया म्हणून खाले म्हणलें देवान मैजे मुखान एका दिसाक कितले जण आसात तितले मात्र वरां एका दिसा फाल्यांच्या दिसा राखून रावा फ्रेश कृपा आयच्या दिसाची कृपा फाल्यांच्या दिसा यूज करची न्ही त्या देखून खाले जालें थोड्या जाणांनी चड हाडलें निर्गमन ग्रंथ अध्याय 16 वाक्य 20 दाखोवन दिता तांणी हाडिल्ले सर्तीक उरलें पळय दुसऱ्या सकाळी ताका किडी खावन घाण पडलें गे आतां दोन कामां एक ते घाण नितळ करूंक आनी ते किडी आशिल्ले गलीज नितळ करून भायर उडोवंक खले रगळे हें जावन असो मनशा जिवितांत मनशांनी हर एका दिसा हर एक दीस देव तांकां जिवत उठयत आसतना फ्रेश ताज्या कृपा देवाची घेवन वो दीस संभ्रमीक रितीन भोव संतोषान तुजें गमन तुजें मन तुजें काळीज तुजें चिंतापू तुजी बोगणां या दिसा देवाचे कृपा म्हाका फ्रेश मेळ्ळ्या देखून ऑल आयडियाज ऑफ टुडे शूड बी फ्रेश आयडिया नॉट वर्किंग विथ ऑल स्टुपीड आयडियाज ऑफ द येस्टरडे ऑर डे बिफोर येस्टरडे मस्त जाणां तांच्या मोतींत काळजांत खंयच्यागी काळाची चिंता काडनात आदल्या दिसाचे या खंयच्यागी काळाचे काडून आयचो दीस लागाट काडटात ह्या देखून एवरी डे रिसीव द फ्रेश ग्रेस ऑफ गॉड सासवाचे बी म्हळ्यार दाखोवन दिता केदाळा तूं हर एका दिसा तुज्या जिवितांत देवाची कृपा हर एका दिसा नव्यान घेताय आनी रात दीस काळोख जावन रातभरचे भितर ते आखेर करचे फाल्यां परतून दिता देव उठल्यान जाल्यार उठाना जाल्यार व्हडना उरले सुदारसन व्हरतात जीव आसले आमी जर तर फाल्यांच्या दिसा जीव तूं उठल्यान जाल्यार फाल्यां परतून ते शीत आयच्या दिसा कालच्या दिसा परी देव दिता फ्रेश कृपा दिता त्या देखून सासवाच्या बियाची वापर परत्यान आमकां जागयता तुझ्या जिवितांत हर एका दिसा हे उडास्तवर हर एक दीस देवाचो दीस पवित्र दीस देवाच्या कृपे देण्यानी बरुल्लो दीस देवाच्या आशिर्वादान नेटयल्लो दीस देवाचे आशिर्वाद जावन जिये त्या वेळा तुजे थंय तुवें जियोवची ती देवाची ताज्या फ्रेश कृपा आनी त्या फ्रेश कृपेचो परिणाम सबारांक म्हळ्यार कोणाक हें गोत्तू ना ते आनीक खंयच्या काळाचे चिंतपांत खंयच्या आदल्या कालच्या दिसाचे आदल्या चिंतपांत आदल्या बोगणांत येदोळ तांच्या जिवितांत जाल्ल्या संगतीन बुडोवन तकली फाट केला पळय तांकां एक नवी दिशा एक नवें जिवीत एक क्रिस्ताच्या मानाचें आनी मोगाचें जिवीत तुवें हाडूंक एक तांचेर प्रभाव घालीचे यू हॅव टू इन्फ्लुएन्स अदर्स विथ द न्यू लायफ you have received from Jesus Christ because you have received the fresh grace of God today. त्या देखून आकाशाची सुकणी त्या ओड जाल्ल्या रुखार खांद्यो गोंट्यार बांदतात म्हळ्यार ही आकाशाची सुकणी म्हळ्यार कितले जाण ह्या संवसारांत शिकपी मनीस शिकप नातिल्ले बुदवंत काय नातिल्ले आनी खंयचें काम येना जेवंक येना खावंक येना तांचे जाल्यार एक तांच्या जिवितांत एक कश्ट समस्या अडचण म्हळ्यार एक समजून घेवया आमी शिकप आशिल्ले मनीस बुदवंत काय आशिल्ले मनीस कितले ग्रेस काय जाय कितली गरजा तितले पुरो आशिल्ले मनीस जर तर येदोळ जाल्ले संगतीन ते तांचे चिंता तांचे मत आडवनात येदोळ जाल्ले ते उडास 16 जाणां घरी एकल्यांक उडास मेमरी ऑफ द पास्ट म्हळ्यार 16 जाणां उडाक संतोषाची मेमरी न्ही खंयची दुखाची आसा खंयची बेजाराची आसा कोणे हाड पांय दिला कोणे नांव पाड केला कोणे मर्याद काडल्या कोणे दोशी केला तो कोणे चीट केला कोणे घात केला कोणे बिट्रे केला ಎಂತ मतींत आनी लगाट घडला इसो दीस तसल्या लोकांक तांच्या उपकारा पडनातिल्ल्या चिंतपांत आनी एका कासाक फायद्याक पडनातिल्ल्या बोगणांत वो पवित्र देवाचो दीस लगाट काडटात पळय आज तांकां तूं आयच्या दिसा आनी हर एका दिसा ही देवाची फ्रेश कृपा घेवन तांचेर तूं प्रभाव घालशी जाल्यार तेय आतां न्ही जाल्यार एका दिसा त्याच देवाच्या फ्रेश कृपा हर एकल्याक दिला फ्रेश कृपा म्हाका न्ही तुका म्हणलें देवाचें म्हणलें
तुका चड म्हाका उणें तुका तूं देवाक मोगास देखून तुका इल्लें चड हांव देवातून पयस म्हाका इल्लें उणें तशें ना देवा मुखार कलीत पार्शियालिटी पक्षपात ना संवसारांत आसा पक्षपात देवा मुखार ना देवाक वो लागशिलो तो पयशिलो वो मोगास वो सड्ड मागणें करता वो सड्ड दान दिता म्हणून तो देवाक मोगास वो खंयची सुमारवाडी वो खंयच्या किना मागण्या किना मिसा किना म्हणून वो देवाक पयशिलो म्हणून देव तशें भेदभाव करना ते आमी करचे ह्या देखून सगळ्यांतली देव एकूच मापान चडय ना उणेय ना बरोवन वमतोंची हर एक दिसा कृपा दिता आसतना कितले जण ह्या पवित्र भागी आनी संतोषाच्या आनी मोगाच्या दिसा देवाच्या मोगाच्या दिसा तांचे जिवीत एकच येदोळ जाल्ल्या संगती खातीर आनी मुखार घडच्या पिशापण आनी मुखार कितें जावंक पळय तें चिंतून आकांतून हो दीस होगडयतात पळय आकाशाची सुकण्यांक उल्लेख केला पळय तांकां तुझे आयच्या दिसाच्या फ्रेश कृपेचे परमळीक जिवीत एक प्रेरण एक प्रभाव घालून ती क्रिस्ताच्या नव्या जिवितांत संतोषान आनी संभ्रमान खेळो नाचो आनी उमाळो म्हणटा सस्वाच्या बियाची ओपार सस्वाच्या बियाच्या वापारी मुखांतर आमी देवाची कृपा कशी आपणाव येत आनी ती कशी वापरायची म्हणून आमकां भोव बऱ्या रितीन अर्थ दिला मनात एक बाब कॅनोट बरबोजा तुमकां देव बरें करूं.